अशें झेड.पी इलेक्शन्स आसा, सो बाबाशनाचो रोल कसो आसतलो झेड.पी इलेक्शनाक? आमगे नुवे 4 कॅन्डिडेट आहाय. एक काँग्रेस, एक इंडिपेंडेंट सपोर्टेड बाय BJP MLA, एक आमगेलो आपाचो हय. हय RGP आनी एक आप. आनी हो आप म्हणटा लुईस बारेटो, फुटबॉलर, बरो फुटबॉलर, गोलकीपर ऑफ FC गोवा, टेम्पो स्पोर्ट्स क्लब, बेंगल, बरे बरे क्लबान खेळलो. हेका आमी पयलीं मुखार काडलो. आमकां कॅन्डिडेट आमगे हिंग OBC जालें म्हणटरी आमी ताका सर्टिफिकेट आमकां धाडलें आनी आमी ताका बसोवपाक मुखार काडलो. आनी आमी काँग्रेस एप्रोच केलें, जे आमकां एक बरो कॅन्डिडेट आहा, तुमी टिकेट दिताय जाल्यार आमी ताका घाताय. आमी जिखोय नाटाय, तुमी घेय नाकाय देखून आमी कोताय सगलें. आनी काँग्रेस एग्री जालें, आमकां एप्लिकेशन दिवपा लायलें टिकेट क्लेम ऑफ टिकेट. मागीर तें दिलें आनी प्रॉमीस केलें तेणें आमकां टिकेट दित म्हूण. आनी आमी मुखार गेले. आमी काँग्रेसा कित्याक केलें, आमी काँग्रेसा सपोर्ट केलो MP इलेक्शना ऑल आवट वचून ओपन सपोर्ट केलो. आनी मिटींग गेल्यो सगलें आमगे कॉन्स्टिट्युएंसी कितें करपा आहा तें आमी केलें. आनी हो लुईस म्हणटा ही सारको काँग्रेसा आमच्या बारा सपोर्ट केल्लो. आनी एक बरो सोशल वर्कर, गांवां बरो हेल्प करता, वाड्यां जावं आमगे गांवांत देखून कितें कोणाक गरजे भोंवपाचो. ताका लागून आमी ताका मुखार काडलो आनी जालें. आनी काँग्रेसान आमकां जालें म्हूण फोन देखून केलो, तुगे टिकेट कन्फर्म जाल्यार आमी तुका ऑफिसां आपयतले. तशें केलें आनी जालें. आतां आमी रावताय काँग्रेसा टिकेट जाली म्हूण. लास्ट लास्ट डे म्हळ्यार आज देखून आमी सांगलो ना टिकेट दिनाय म्हूण, दिताय ती म्हणटाय. मागीर आमकां लास्टाक कळोन येयलें की हे आमकां टिकेट दिनाय म्हूण. आनी तेजे पयलें एक 8-10 दीस फुडें आमकां आप एप्रोच जाल्ले. म्हजे बोगले तुका येयल्ले ते हिंगा म्हणजे ताका आपाचें घाल म्हूण. आनी आमी काँग्रेस मेट म्हूण आमी ताका ना म्हूण सांगलेलें. मागीर ते हें जालो तशें पोते लुईसा एप्रोच जालें. ताका कळ्ळें काँग्रेसा टिकेट मेळना म्हूण. ते पोते लुईसा वचोन एप्रोच जालें. आनी लुईसान फोन केलो, तेगे वगराक फोन केलो, म्हाकाय फोन केलो, आमगे 5 वा 9 वा कोण तेगे सपोर्टर आहाय ताका सांगिल्लें. आनी सगळ्यांक सांगिल्लें ताका आपाचो टिकेट जाता जाल्यार वच. इंडिपेंडंट गेलो परस पार्टीचे गेलो जाल्यार बरें. आनी तेणे ताका उतर दिलें. आनी फायनली आमी फॉर्म भरलें पयर. आनी तो आयज आपा कॅन्डिडेट म्हूण बसला. आनी तो एक बरो भुरगो आमच्या बारा भोंवता आनी म्हज्या बारा सदां आहा. आनी पॉलिटिक्स सपोर्ट करपा तो कोणाकूय जाल्यार करीत आहा. अशें करून ते बिश्तो खंयचो 2 जाण केलो ना ताका. पयलो 20-25 वर्सां जालीं तो कोणाकूय जाल्यार सपोर्ट करीत आहा. सो लुईसाक जिखून हाडटले तुमी? लुईसा ताका लागून आमी आतां सपोर्ट करताय सगळे. आमगे गांवचे 5 जावं सरपंच जावं वेर्नाचे सगळे आमगे पयलीं सपोर्टर आहाय ते सगळे मुखार आसले लुईसा सपोर्ट करपाक. आनी ताका आमी जिखोय नाटाय. तेगे आमी आतां भोंवता ते भाशेन आमकां रिस्पॉन्स सारकें बरें मेळटा. सो ती एक कॉन्स्टिट्युएन्सी जाली. दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन बाबाशनाचो रोल कसो आहा झेड.पी कॉन्स्टिट्युएन्सीन? दुसरे आमकां 3 कॉन्स्टिट्युएन्सी लागताय. एक कोलवा लागता आनी एक राया, आमगे एक विलेज राया पडटा. हय राया तशें आमगे एक कॅन्डिडेट आहलोले तेंय काँग्रेसाक एप्रोच जाल्लें आनी ताकाय तेणें कन्फर्म केल्लें टिकेट दित म्हणून. थिंगाय दिवना? थिंगाय केट केल्लें लास्ट मिनट केट कोताय. पयलीं तरी सांगाय न्हू दिता दिना ती तांकां आनी कितें करूं मेळटा. थिंगाय ताका दिता म्हळ्यार आनी लास्टाक ताकाय थिंगाय टिकेट दिलो ना. कोलवा कितें जालें? कोलवा नॅलीकूय तेणें दित म्हणली. नॅलीकूय तिनी कोणी सेम केला. दित म्हळ्यार लास्ट मिनट तर आमी सांगाय तर हालीं लास्ट डे आमगे हेची फॉर्म भरपाची सांगलो ना. लास्ट आमकां रातीको कळ्ळें मेळना म्हळ्यार नॅली ते 2 दीस फुडें आमकां कळयलें म्हणजे ते दिना अशें म्हूण. आनी नॅलीन आपल्याक गेलें इंडिपेंडंट. पूण नॅलीन फुकटे मारलेल्यो? ना फुकट मारलें. बेश्टे खबर गायले ते कोणें फुकट मारलें. सो बाबाशान आतां हिंगा आपाक कोत्ता, थिंगा कोणाक कोत्ता कोलवा? थिंगा चोय आमगे नॅली काँग्रेस म्हूण कॅन्डिडेट आहलोले. आतां नॅली इंडिपेंडंट गेला. थिंगाय आमकां आपागे ऑफर येयलो नॅलीकूय आपाचें बसय म्हूण. पूण मागीर ते गेले ताका माजोर्डा 5 सरपंच तेणी मुखार आसून ताका बसयला. आनी ते म्हणूंक लागले आतां आमी मुखार गेले आपाचें बसयत न्हू आमी इंडिपेंडंट बसतली म्हूण.
आतां तें थिंगा इंडिपेंडंट गेलो आहा पूण बाबाशानाचें हिंगा कशें जातालें हिंगा तूं आप थिंगा इंडिपेंडंट थिंगा तेंचो आपाचो कॅन्डिडेट आहा थिंग हांव थिंग सपोर्ट करपा म्हूण गेलो ना कळ्ळें तें आमगे फ्रेंड मुगे गूड विशीस आहाय तेका कळ्ळें आमी थिंगा हांव तेका सपोर्ट करपाक गेलो ना मिटींग केलें ना कांय केलें ना हांव थिंग आहा सो मुगे सपोर्टर अशें म्हूण मुगे सपोर्टर ते आनी आमगे फ्रेंड ते फॅमिली फ्रेंड मुगे ते गूड विशीस आहाय थिंगा विशय म्हणटा पळय तो झेड पी इलेक्शन जावन आनी एक 8 म्हयन्यांनी असेंब्ली आसा हाऊ मच इम्पॉर्टंट दीस इलेक्शन वूड बी फॉर बाबाशान आनी हे भाशेन जे भाशेन जाला पळय ते परमनंट जाल्यार मागीर तूं खंय उरलो सी हांवें आजून मुगे इलेक्शना बसता म्हूण चिंतलो ना आं. म्हाका जायता आमकां म्हणटाय आमगे सपोर्टर म्हणटाय तूं बस म्हणून हांवें चिंतलो ना म्हाका इंट्रस्ट ना हांवें तांकां पयल्या सांगलें इलेक्शन बसपाचें म्हळ्यार हे आमगे सगळे आहाय ते कॉन्टेस्ट कर म्हणटाय आतां आमी हेजेर चयतले आमगे रिजल्ट कितें जाता तो आतां आमी भोंवताय ते भाशेन आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळटा आमगे तर बरें चल्लें हांवें सगळ्यांक तर सांगिल्लें हांव म्हाका मुगे वकराकूय दुखोवपा नाकाय ते म्हजे बारा मुगे हांव पिड्यार जालो आसतो देखून 4 वर्सां जालीं म्हजे बारा आजूनय मुगे सपोर्टर हारलो नाय म्हाका तेंकाय दुखोवपा नाका हांव हें जातरी मागीर इलेक्शन येयली तेदो मागीर डिसिजन घेतले ना पूण ज्या भाशेन आतां तुमी म्हणटा पळय काँग्रेसान ट्रीट केलें तुमकां आनी एके सायडीन तुमी आपाक सपोर्ट करता वीच पार्टी इज लेफ्ट फॉर बाबाशान आप काँग्रेस ओ कितें चोय म्हाका काँग्रेसान पयलीं आसा सांगिलां तुका आमकां ट्राय कोतले म्हूण आतां तर कोताय जाल्यार बरें जालें नाजाल्यार दुसरी पार्टी सजेस्ट पडली पूण तूं आसतलो असेंब्ली इलेक्शन असेंब्ली आसतलो म्हूण हांवें फायनल केलो ना हांव आमगे वकर किसांक जाय भाशेन आमी मिटींग घेतली आमी आजून असेंब्ली आजून कांय उलयलें नाय ज्या भाशेन तुमचो रोल ज्या भाशेन तुज्या मिसीसचो रोल वीच हॅज प्लेड इन MP इलेक्शन आतां सो हाऊ डू यू सी दॅट चोय मिसीस आसतली ओ तूं आसतलो तें आमी आतां सांगिल्लें तुका आमी असेंब्ली इलेक्शन आजून कांय उलयलें नाय आमगे रोल कितें आमी काँग्रेस कॅन्डिडेट घायले ते जाणा काँग्रेस MP इलेक्शन जाता हांव ऑल आवट सपोर्ट केलो हांवें जावं मुगे मिसिसान जावं आमगे सगळे पंचायत जावं सपोर्टर मुजे बारा आहलोले तेणें 100% काँग्रेसाक सपोर्ट केला सगळे ताणें कोणा कडेन तेंको एक पयशे गेले ना आपआपल्या पयशे म्हूण सगळ्यांक सपोर्ट केला सगळ्यांक वखद देखून जावं तेणें आपल्या पयशे म्हणले तेंगे वॉर्डाक मिटींग केले आमगे MP कॅप्टना खबर देखून ना आमगे कॉन्स्टिट्युएंसी खंय मिटींग जाता हितून आमी वचोन मिटींग केले आनी अशें करून आमी तेका बरो सपोर्ट दिलो आहा आनी आतां आमगे फ्रेंड जावं तो लुईस तो आपाचे बसला तेका आमी सपोर्ट करताय आमी पार्टी चोय सपोर्ट केलो ना एक मनीस म्हूण केल्लो हो आमगे बरो सपोर्टर दोनी कॅन्डिडेट एक इंडिपेंडंट आनी दुसरो आपाक केला दोनी जिखता तुजे दोनी 100% जिखताय 100% जिखता हय आनी डज बाबाशान स्टील हॅज एन इंटरेस्ट टू कॉन्टेस्ट असेंब्ली ओ आजुनूय चिंतूंक ना म्हणून तूं बिकॉज ज्या भाशेन तुमी काम करता ज्या भाशेन तुमी हिंगा थिंगा भोंवता कॅन्डिडेटूय आतां तुमी सपोर्ट करता सी मुगे काम हांव पेडे जालो ते दिसा दुसऱ्या दिसा सावन चालू आहा काम हांव पेडे जालो म्हूण आमगे ऑफिस बंद केलें ना चोय ऑफिसान चोय ऑफिसान स्टाफ आहा काम कोताले ते भाशेन चालू आहा आतां मुखार इलेक्शन येतरी आमचो बसपाचें ना ते आजून चिंतलो ना पूण इंट्रस्ट आहा लोकांनी सांगलें जाल्यार बसतले सांगिल्लें जाल्यार हांव बसतलो कित्याक हांव रेडी आहा मुगे सगळे रेडी आहा सगळें काम रेडी आहा सगळ्या पयलीं भाशेन लोकांक सर्वीस दिता ते भाशेन ट्रॅक्टर 10-15 ट्रॅक्टर आहाय म्हजे कडेन लोक सकाळीं यो आनी चोय कितू लोक येता तो लोकांक दुखयलें ना हें सर्वीस दिता तेश करून दिलो आहा जावं मोर्ग जावं हसवेन कितें आहा तें लोकांक हेल्प जाय तें हांव आजून मुगे काम चालूच आहा जे फाटीं जेन्ना तुमी MLA आहले पळय तेन्ना जाल्ले पळय तुमी एका BJPक जॉयन जाल्ले अजुनूय लोकांच्या मतें दुबाव आसता की बाबा हो पत्तो वयतलो हो पत्तो तांकां जॉयन जातलो वो कितें हेजेर तुजें मत कितें आसा सी आमी BJP गेल्ले ओडेसर्स रावले ओडेसर्स आमगे काम करून गेली कॉन्स्टिट्युएंसी आनी तूं ह्या ओडेसर्सांक मुगे काम चोय हायेस्ट काम आसतलें आतां आमगे MLA 4 वर्सां जालीं आनी तेजे पयलीं 18 वर्सां आपलो तो तेगे 22 वर्सां काम चोय आनी मुगे त्या ओडेसर्सां हांवें काम केलें तें चोय आनी तें काम करून मुगे टर्म काबार जाशें म्हणून हांव BJP दिलो भायर सरलो आनी आतां भायर सरले 4 वर्सां जालीं हांव आजून BJP वर्सां हाडको गेलो ना आनी म्हाका आनी BJP आतां कांय कॉन्टेक्ट ना सो तुमच्या वोटरांक मेसेज कितें आसतली ZP इलेक्शना बाबाशानाची वोटरांक आतां तो पळय न्हू लोक वयता थिंगा हांव वयस पयलो आमगेलो जनरल हें जाल्लो जनरल आहलो कॉन्स्टिट्युएंसी आनी आतां हें जालां लोक वयता थिंगा जाताय बाबाशान आहा तुका बाबाशाना सपोर्ट आहा आमी तुका सपोर्ट करताय
हें स्ट्रेंड लोकांगे जालो आहा आतां हांव आतां लोकांक बघलें हांव हेच्या वचपा लागला लोक हॅपी जाता येयलो म्हूण पोते येयलो म्हूण म्हणजे आतां हेजे पयलीं हांव घराक वचना म्हळ्यार लोक येतालो आमगेलीं काम कोताले सो कॉन्फिडंट आसा कॉन्फिडंट आहा जिखपा विक्ट्री आमगेली कॉन्फिडंट 100% जिखतले आमी दोनी सिटां थँक्यू